Praise the Lord. Hallelujah. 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 Arga Jesu. Arga Jesu. Arga Jesu. Arga Jesu. Arga Jesu. Arga Arga Jesu. Jesu. Arga Jesu. Going on Jesu. Moima Jesu. Ondan Jesu. Going on Soy Jesu. soy Jesu. Soy soy Jesu. Hallelujah. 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 ही गुडी भर आमचे मी थोडे फोन करूया आणि हे मन आमचे शांत हे वेळार आमी देवाचे उतर शिकोवंक घेता ताचो ताडो आयकतले आणि ताडो आयकत बसल्यार आमकां मनाक शांती आसूंक जाय जे मनाक शांती आसा आणि हे मन शांत करून आमी कान जर देवाच्या उतराक दिल्यात जाल्यार देवाचे उतर आमच्या भितर वचून ते उतर काळजान रीक घेता आनी रीक गेल्ल्या उपरांत त्या उतराचो कितें तरी वावर जाता जायते फावटी आमी देवाचे उतर आयकता पूण ते काळजान भितर वचूंक दिना आनी काळजान भितर वचोंक वचना कित्याक वचना कित्याक सैतानाक नाका काळीज देवाच्या कृपेन बदललोले देवाचे महिमेन बदललोले देवाक जाय ते भाशेन ते जालोले सैतानाक नाका तेच पासून तो आमकां इरिटेशन करता आमचें मन आंगातूय फावयता आनी जे उतर आमी आयकूंक जाय आसले ते उतर आयकुचे बदलेक आमचो स्थितीत थोडे धांपलोले कडेन पासून आंगातान खूंय पावता खूंय ना खूंय प्रॉब्लेमाचेर दीश घालूंक वयता तेच पासून ही कोडी देवाक भेटूया देवाचें हाजीरपण आमचे मदीं आसा कित्याक जेजू सांगतात गोगोत्याक म्हज्या नांवान एकठांय आसतील तूंय एका मनाची जावन तुमी कसली वस्त करचीची म्हज्या बापा कडेन मागूं जाल्यार म्हजो बाप तुमकां दितलो हें देवाचें उतर हें देवाची प्रॉमीस देवाची भासावणी हें देवाचें वचन आमकां सांगता देव ह्या उतरा प्रमाणे हाजीर आसा बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या एक देवा तुका अर्घ दिता हे गुडी पासो ते बेडा पासो त्या जाग्या पासो हांगासर तुवें आमकां दिलां तें सगळें तुजे मोहिमेन देवा तुवें आमकां फावो केला तुज्या व्हड उपकार देवा आयज हे भाव भयणां ह्या मागण्या नाची जाल्यान त्या भाव भयणांनी वरवीं देवा जायत्या जाणांच्या जिवितांत ते उतर ती आयकता ते उतर ताच्या जिवितांत ती हाडटा आनी दुसऱ्यांचे जिवीत बदलता तशें दुसऱ्यांक कितें तरी बरी खबर सांगता तसली ही भाव भयणांचे खालीच कोण बरोबर आमी मागता बापा मगडा ह्या वेळार तुका आमी येवकार दितना तुजो हाजीरपण तुजें वळखत आसतना बापा ह्या वेळार तुज्या आत्म्याची सतत आमचे वयर वस्ती करूं दी तुज्या काळजान तुजें उतर वयता तेन्ना भावार्थाचें दार उक्तें जावं दी तूं म्हणटाय दुनियान जिसू प्रकाशनेच्या पुस्तकान तिसऱ्या वेसुरान 20 वडील तूं म्हणटाय पण हांव उमराच्या दारार आसा दारार मागता पण म्हाका दार उगडटा ताच्या दारांत हांव भितर सरतलो वेळार भावार्थाची नदरेन आमी बरोवया भावार्थाची नदर करुया आनीक जेजू आमचे खर्चाचे दार उक्तें करुया होच तो जेजू जेसांक प्रॉमीस करून गेल्लो हांव तुमचे सगळे सदांकाल हांव तुमचे सगळे सदांकाल संवसार सरो करुया तुजें जिवीत सरो करुया तुजें जिवीत खबर जावपाक सोन हांव तुजे सगळे आसा देवाची प्रॉमीस देव म्हज्यान भितर येता म्हजी कूड वचपत जाल्यार जायत म्हजो जीव वचपतायक सांपडलो जायत तुज्या भितर तो आत्मो येता एकदम आनी ह्या आत्म्यांत हांव तूं तरी कुडीचेर सिकनसाचेर वायटाचेर तुज्या प्रॉब्लेमाचेर तूं जैत वता जाल्यार जेजू सांगता तूं जैत जातोलें तूं जैत जातोलें तूं
कित्याक जेजून ही आमकां जेजून आमकां जोत दिला आयज हो वेळ ही घडी बापाक भेटोया आमी ताका भेटोया की देव उजवाड आणि देव उजवाड आहा जाल्यार आमी काळोखान आसा जाल्यार हो काळोख सोडूंक प्रयत्न करुया आनी देवाच्या हाजीरपणान ताच्या उजवाडान येवया आमी संवसाराचो उजवाड जावप ताच्या उतरा प्रमाणे घडूं अशें वेळार सोंपलें बाबा तूं कितें आमकां हे वेळार दितलो तें आत्मीक जेवण ताका तयारी करूं काळजा मनान दुसरी करूं आनी एक बरें जिवीत जिवूं ताका कृपा आनी आदार दिवं तुजी येता बाबा एक जेजू क्रिस्तावरवी पवित्र आत्म्यावरवी प्रार्थना करता सत्याच्या आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आयची शिकवण आयचे शुभ वर्तमानांतल्यान आमी फुडें व्हरुया व्हरता आसतना देवा लागीं आमी मागलां काळीज आमचें मन आमचें कितें करूं शांत करूं बरे भाशेन देवाचें उतर आयकूं आनी आयकलां तें उतर ताची सुचोवणेंतल्यान फुडें वचूं जायते फावटी उतर मनशाक लागता उतर मनशाक कितें जाता लागता मनशाक काळजाक लागता मनशाच्या आनी काळजाक लागता तेन्ना जायते भाव भयणांक तें उतर दुखता चिंतूक पडटा की हें उतर ब्रदरान म्हाका म्हणलां काय म्हाकाच म्हणलां तेणें म्हाका लागता तें सारकें म्हजेंच उलयलां तो अशें सांगलां ताणें आनी अशें चिंतून जायतीं भाव भयणां कितें करता दुसरे फावटी मागण्याक मागीर येयना तुमी एक खोरें घेयात आनी जमनीर अशें उडीत व्हरात जमीन कसतली खोरें घेवन कितें करूंक जाय फोडपा जाय न्ही फोडल्या उपरांत जमनीक कितें माती आहा ती जातली खोऱ्या वरवीं वयर येतली आनी ती माती सुगड जातली न्ही मागीर बी मारूंक मेळटा सारकें प्रॅक्टिकली सांगूंक नाका पूण माश्या गेल्या मागीर उजवाड येवपाक आमी सांगचें पडटा तेच भाशेन देवाचें उतर जेन्ना कोणूय ब्रदर हांवूच न्ही कोणूय तुका शिकयता आनी तें उतर जर तुका लागू जाता जाल्यार देवाक आर्गां दी देवा म्हजी मिस्टेक देव म्हाका आयज कितें करता सोयनारार हाडटा म्हळ्यार स्थितींतान हाडटा हांव रॉंग करतालें तें सारकें करूंक देव म्हाका अलर्ट करता हालेलुया आर्गां जेजू तर कुशल जावंक जाय आनी देवाक आर्गां दिवंक जाय की हें उतर म्हाका लागू जाला प्रेज द लॉर्ड उतर काळजाक लागता तेच काळीज कातोता काळीज फोंडटा आनी एक बरी जमीन करपाक आकार दिता तरी तर तुज्या काळजाक उतर कांयच लागना बरें दिसतालें जिवाक कित्याक जीव कुशल जातलो काळजान भितर उतर लागना जाल्यार काळजाक भितर दूख जायना जाल्यार जीव कुशल जातलो तितलोच वेळ संतोषतलो मागीर घरा गेल्या उपरांत तुज्या जिविताचें वजें अशेंच आहा आनी मागीर म्हणटा हांगा मागणें दिवन जेजून वजें काडून घरा गेल्या उपरांत जेजून वजें काडून न्ही अशें जाता न्ही भाव भयण तुमी सुवागी आनी आमी खरेंच देवाक आर्गां दिवंक जाय आमी हांगासरले जावन पासून तुमी मागणे घेता आनी देवाक आयकता आनी हे देवान मागणी आयज पासून चालू दवरला कितले बरी मागणी चलताली बंद जाल्यात कितले बरी मागणी जाताली कितें काडून येवन कितें बंद जाला पूण ते आमचे लागतले जायते हजार लोक नाका तुमचे बदलो एकलोच पासून जिवीत बदली जिवीत सोडून बऱ्या जिविताची वाट करून देवाशी पोट एक जाल्यार सरकार त्याचा व्हडलो संतोष करना हालेलुया हालेलुया आयचे शुभ वर्तमान कितें वाचलां कितें वाचलां कोणें आयकलो ना प्रॉब्लेम जाता कोण ना कोण डिस्ट्रॉय करता मुद्दास कोण हूंय ना हूंय डिस्टर्ब जाता आनी आयकल्लें उतर कितें जाता रोखडें विसरता मिसाक पयलें रिडींग जाल्या उपरांत जबाब आसता न्ही जबाब आसना स्तोत्राचो जबाब आसता आनी तिका आमी एक फावट भोंवणी वाचतात ती म्हणटात मागीर कोण
उक्ते जायना आयकलो न्ही गेले तू मिसा बसवलंय आणि तुझं तोड उक्ते करून तू जापो आपल्याला तू मिसा ना तुका ते मीस कित्याक फायद्याचे जावचे ना भाव भेटे तू मीस यातनिकूच भेटयना मीस आम्ही भेटयता सांगाता यातनिका बरोबर देखून मीस सगळो भाग पुरुषांकूय आसा आणि याज्ञिकाकूय आसा तो याज्ञिक कोण यमसमेंट चलयता म्हणजे तो मिसाची ऑथॉरिटी चलयता आणि आम्ही तातूंत वांटो घेऊन मीस देवा महाप्रार्थना करून देवा कारकाच्या मनात दिनवासनीचे प्रार्थना करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तो येऊ तर आम्ही बारीक सायडीन आयकत नाही ऐक ना देवाको माग जाणवाय देव सांगता ती जाणवाय देव तुका दिता आयकपाचे कान उणे आसा जाल्यार माग देवा लागीं कान उक्ते करून देवा म्हणजे आत्म्याचे कान उक्ते कर आत्म्याचे कान उक्ते कर मन कुठे आसा मनाक सजपणी मेळटा देवा कडेन माग त्यो साद्यो वस्तू जर तुम्ही मागत मागता जाल्यार स्वर्गार वयता तेन्ना दारा कडेन रावन कितें मागतली स्वर्गार जेन्ना जेजू व्हरो येतलो तेन्ना देवा कडेन कितें मागतली स्वर्गार व्हरून मागतली ती सादी वस्तू मागोवंक जायनाय मन उक्ते करून मागणी देवाच्या उतराची सजमणी मेळोवंक मागणी तो आत्मो देवाच्या उतराक सजमणी मेळ्ळा तो आत्मो स्वतंत्र ताका पवित्र पुस्तकां वाचायला तितले मेळटले हालेलुया आर्गांचे चूक वाच फारिझेव ताचेशी आयले आणि ताका कोसाक लावूंक ताणे विचारले कसलेय कारणाक लागून घोवाच्यान आपले बायलेक सोडून दिवं येता ताणे असो जबाब दिलो तर ओरोबाक तावन रुसनारान तांकां दादलो आनी बायल केली आनी ताणें म्हणले हे पासत मनीस आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो आनी दोगांय एक जातली अशें तुमी वाचूंक ना म्हणटोच ती आनीक दोगां न्हय पण एक हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आता कितें तरी आयकला आयको येला कितें सांगला कितें वाचला तुवें फारिझेवानी प्रश्न केलो न्ही कितें म्हण कोण आपले बायलेक सोडून दिवपाक जाता प्रश्न तेजून कितें सांगलें वय म्हळें ना कितें सांगलें बरो मागतान देवान ताका दादलो आनी बायल केल्ली न्ही आनी ती दोगांय एकूच कूड जाता आयज आमी काजार जाता तेन्ना काजाराच्या साक्रामेंतान तो देवान सुरवातेक घडलोलो खोरार दादल्या बायलेचो तो आमी मिसाच्या लोकनीक मिसाच्या भेटीन खोरार आमी घडटा दादलो आनी बायल एक जाता एक कूड एक फ्लॅश हातून भितर एक मन एक कूड एक मन दोगांचें मन एक जावंक जाय दोगांचें मन एग्री जावंक जाय कित्याचेर संवसाराच्या आवडेचेर न्ही तेको कडेन दूद आहा तेको गिरस्ते आहा तेको गाडी आहा तेको बंगलो आहा तेको हें आहा तें न्ही देव सांगता एक मन करपाचें की आमचें लोकनीक जिवीत आदां वैवेक देवान दिल्लें तशें जावं गिरेस्त काय आसा तुय आमी जायते फावटी पळयता तेको कितें आहा बरें आहा तेको हें आहा तें आहा तें पयलें चिंतता पूण तुय आमी गेले जाल्यार आमी पळयना बाबा तें चेडूं भितरल्यान कशें आसा भक्ती आसा आवाडती आसा ताका देवाच्या उतराची वळख आसा ताचे गूण कितें ते आमी पळयना आमी सुरोपाय पळयता आनी सुरोपायक बोलोवन आमी लोकनाक एक्सेप्ट करता लोक आमी मानून घेता पूण देवाचें उतर सांगता आमकां एक मनाची जावंक पयली गरज एक मनाची दोगांचें मन एग्री जावंक जाय एक मन जावंक जाय तेन्नाच बायल घोवाक आदाराची जाता तो एक वाटेन चलता बायल एक वाटेन चलता एक मन ना तो हो साक्रामेंत टायमच जालो ना कायद्या प्रमाणे पूण स्पिरिच्युअली ऑलरेडी तो कितें जाता दोगांय दोन वाटेन
उलोवंक लागता ते काजार सारखे आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. मागीर एक चिंतपाचे एकसाराचे मन आसूंक जाय. एकसाराचे एकवटाचे मन आसूंक जाय. एकवट आसूंक जाय लोकांचे भितर. आनी एकसाराचे एकवटाचे मन जेन्ना घेवन दादलो आनी बायल लोग्नीक जी येता तेन्ना दोगांची मायंड सेट तर जेजूचेर आसा. दोगांची मायंड चिंतो दोगांचे जेजूचेर आसा. जेजू मना सारखी आसा जाल्यार तुमची भुरगीं जाता ती जेजूच्या नाजाल्यार सायबीण मनशा रुपान आसतली. आयज आमची भुरगीं कोणाच्या रुपान आहा? कसल्या रुपान आहा? कसले आवडे तांचे? कसली स्वप्नां तांची? जेजूच्या रुपान आहा ती? तांचे चिंतप जेजू भाशेन आसा? आसा तांचे चिंतप? तुमची भुरगीं चेडवां आसात ती सायबीण मनशा रुपान दिसता तुमचे आनी म्हजे पासून? कित्याक देवाचे उतर भुरगेपणान शिकूंक जाय. आमी केन्ना शिकले? आमी काजार जाले उपरांत शिकले. पयली ओळख आसली पलकी ओळख, संवसारी मनाची ओळख. बरी स्पिरिच्युअल ओळख आसत जाल्यार जे देवाचे उतर सांगता जी भुरगीं आमची जाता ती ह्या रुपान दोगांच्या रुपान आसूंक जाय. सायबीण माय कांय फॉल्ट नासलो. सायबीण मायचे गुणूय सगळे बरे. सायबीण माय आख्खें जिवीत जेजूक बापाक समर्पण केलें. ती पवित्र आत्म्यान भरलेली वस्तुरी जावन जियेली. तसोच जेजू पवित्र आत्म्यान जल्माक आयलो. तोय पवित्र आत्म्यान भरलेलो जियेलो. हालेलुया. आर्गां जेजू. आर्गां तो जेजू. चड करून आमी गिरेस्ताये वाटेन चिंतता तेका घर बरें आहा व्हडलें बंगला बरी गाडी आहा कोणाक ना दिसो गाडी आहा ते कडेन. आमी हें चिंतता पूण ह्यो वस्तू कीड आनी वाडूय लागता तसल्यो. ह्या वस्तूचेर आमचे जीव साल्वार करूंक जायना. हालेलुया. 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 आनी हे फारीसेव जेजू प्रश्न करून सांगता त्या कारणाक लागून बायलेक सोडून दिवंक आतां जेजू तांकां क्लियरली सांगता अरोमाक देवान तशें करूंक ना. ताका देवान दादलो आनी बायल केली. तांकां कितें केली? एक कूड, एक मोल, एक काडीज, एक क्रीड दोगांच्या भितर एक भाशेन जियोंक जाय. जे आत्म्यान भितर व्हरता ते तोंड उलोवपाक लागता. दुसऱ्या उतरांनी काळजान कितें व्हरता ते आमचें तोंड उलोवंक लागता. आमी कितें खाता ताचेर डावट दवरता. प्रेज द लॉर्ड. कितें खाता ताचेर डावट दवरता पूण आमी भितरसान कितें भायर काडटा ताचेर आमच्या जिवाचेर परिणाम जाता. जिवीत संकोश्टान आमच्या भितर जावन येता ताचेर संकोश्टान येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जायते फावटी चिंतता ही उतरां आमकां फ्री मेळ्ळ्या हेचेर उलोवपानी पयशे फारीक करपा नाका तेका. सारकें? उतरां पयशे पडटाय? ना. हालेलुया. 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 आर्गां जेजू. आर्गां जेजू. हालेलुया. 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 आर्गां जेजू. आर्गां आर्गां जेजू. जेजू. आर्गां जेजू. तो देवान तांकां एक केल्ली. आतां हांवें फारीसा विचारता मोइसेसान आमकां कायदो दिला बायलेक व्हडली पत्र बरोवन दिवन म्हणजे डायवोर्स दिवपाक. तें कितें? बायलेक सोडून दिवपाची रजा दिल्ली आसा. रुसनारान अरोमाक तशें करूंक ना. अरोमाक देवान तांकां दादलो आनी बायल केल्ली तूं दोगांय एकवटान मोगान एकसारान जिवन रोसणेच्या रुमान रोसून हाडून ती उपकाराची जावं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आनी तेच पासत जेजू म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो. ती दोगांय एकूच कूड जातली. काजार जाता एक आवय बापायक सांडपाची. न्ही? कितें सांगत तो थिंगा? हालेलुया. कितें सांगत तो थिंगा? आवय बापायक सांडटलो आनी आपल्या पत्नीक एकवटतलो. ती दोगांय एकूच कूड जातली. ती एक जातली. जें देवान जोडलां तें मनशान मोडूं नये. कितले जाणां आवय बापायक सांडून आवय बापायक सांडून गेले न्ही कितले जाण?
प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. जे मोगा संवसारान तुमच्या एकवटाच्या संवसारान तुम्ही गो बायला जाली. आता आदाव आणि गो बायला जाली न्ही. सारखे आणि देवान तांकां कंडिशन घायली हे भाशेन जिवंक जाय. आणि ह्या संवसारा भितर फकत देव त्या गो बायलेच्या मोगा भितर फकत देव आणि दुसऱ्याक ऑथॉरिटी दिवंक जायना. जावं ती आवय बापूय, जावं ती भाव, जावं ती भयण. फकत दोगांनी गो बायलांनी पवित्र आत्म्याक नांव घेता ह्या मार्गदर्शनाचेर आपले जिवीत बांदून हाडूंक जाय. दुसऱ्यांनी बुद्ध दिवन आपले जिवीत चलयतात ती मनशां सांडलेल्यो शेडयो लोकणी जिवितात सांडलोली गो बायलां. पवित्र आत्मो आमकां चलयता जाल्यार आमी खरेपणी पुस्तक सांगता आमी देवाची भुरगीं. सो काजारी जिवीत आमचे पवित्र आत्मा चलयता जाल्यार आमकां पवित्र आत्म्यान सगळें मेळटा. जाणवाय मेळटा, बुध मेळटा, तेच बरोबर शिक्षण मेळटा आणि बरें आणि वायट ओळखून घेवचे देणे पवित्र आत्म्यान मेळटा. हालेलुया. हालेलुया. सो Hallelujah. हाकाच लागून देवाचे उतर आमकां सांगता थोडे मनीस कितें जाल्ले आहाय आवयच्या कुसऱ्यांत थोडे आपकुशेनी जाल्ले आसा आणि थोडे देवाच्या राज्या खातीर. देवाच्या राज्या खातीर म्हळ्यार एक चेडूं जावं एक चेडो आंकवार रावता. आता आंकवार रावन आपले जिवीत दाखयता हांव आंकवार, हांवें कांय वायट करूंक ना, हांव पूण आंकवार रावन तें जिवीत देवाचे मोहिमे खातीर ना, देवाच्या राज्या खातीर ना. ते चेडूं आंकवार रावन फायदो कितें? उदी बरें ताणें काजार जाल्यार उदीक फायदो पातकाचे काडले भायर सरता. जरी तर तुवें आंकवारी जिवीत दवरला जाल्यार ते जेजून मेसोंक जाय. कित्याक तुवें आंकवार रावले म्हणटकूच दादल्याक दिवंक ना जाल्यार ती कूड तुवें जेजूक दिवंक जाय. जेजू तुजो न्हवरो. हालेलुया. हालेलुया. सो Hallelujah. देवाचे उतर आमकां शिकयता चलयता जाल्यार आमी ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणेच आमचें जिवीत चलोवंक जाय. फालतूर गजाल्यांक वेळ दिवन आयज कितल्या लोकांनी बेश्टेच आपले जीव वगडायला आनी जाणटेपणार पावल्यात. पूण कांयच तांकां भितर जाणवाय ना. कितें विचारल्यार तांकां देवाच्या उतराची समजणी ना. तोंडांतल्यान फडा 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 पाठ करून देवाचें उतर भायर सरूंक जाय आसलें. पूण आयज काल आमकां तें उतर दिसना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सो देवान होरोमाक रचले तेन्ना तांकां कितें रचललें उत्पत्तीचें पुस्तक chapter 2 verse 21-22. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Okay, Ubodhi chapter 2, 21-24. म्हणटोच सर्वेस्परा देवान मनशाक एक बरी न्हीद घाली आणि तो न्हिदलोलो आसतना ताची गोर काडली आणि तिचे सुवातेर मांस घालें आणि उपरांत दादल्या तावन काडलोली बरीची सर्वेस्परा देवान एक बायल केली आणि तिका दादल्याशी हाडली. तेन्ना दादल्यान म्हटलें जेकी ती म्हज्या हाडाचे हाड आणि म्हज्या मांसाचे मांस. तिका नारी म्हणटली कित्याक ल्होर हाची तिका काडल्या. हेच पासत दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आणि एके बायलेक एकवटतलो. ती दोगांय जाणां एकूच कूड जातली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देवान दादल्याक बरीच न्हीद घातली न्ही. कित्याक न्हीद घातली?
कित्याक न्हीद घातली ताका देवान ही पळयल्ले जायतो आदामाचे टेस्ट केले ताणें पळयलोय पण ताका सांगात करपा सारको ना आनी असल्या वेळार देवान आपले मनान योजना केली आनी आप क्वेश्चन आदामान मागलो न्ही दादल्या कडेन देवाको बायल मागलो न्ही आदामानी ती खूब एग्री जाता आनी दादल्याची गरज पूर्ण करूंक योजना करता आनी कितें करता तो आतां सायडीनसान काडना तकलेचें काडना हातीचेंय काडना पेंडाचेंय काडना आनी पांयांचेंय काडना खंयचें काडटा खंयचें काडटा बरीचें काडटा आनी बरीचें काडले म्हणटकच बायल खंय उरली बायल खंय उरली पांयां पोंदार बायल सकल उरली ना बायल हातांतल्यान जावन विकून हाड हांगासरलें काडलें समजता अंगाचे बरीचे हाड काडून बायलेक दादल्याची सांगात केली ताकाच लागून बायल हुजाटी रावता हुजाटी रावता बायल दावे वाटेनी तुम्ही काजरा पोता बी केन्ना पळयला बायले हुजाट दावे वाटेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तो बायल दादल्याची आदारीन कशी देवान तिका दिली आयज आमी प्रॅक्टिकल लायफान आमच्या पळोवया आमी मागण्याच्या दोऱ्यान पळोवया आमी कितली दादल्याक आमी आदाराची जाता आदल्या कोरारान अब्रामाची बायल आसली सारा ताका देवान वर्सां पासून भुरगें दिवंक ना दोगांय गुणगुणूंक ना दोगांनी केन्ना हुरहुर करूं ना सारान म्हळें अब्राहम म्हज्यान तुका भुरगें बाळ दिवंक जावंक ना ताका लागून तिणें आपली योजना केली आनी एक ठाकुरनी फुड्यान आपल्या घोवाक धाडलो आनी भुरगें उत्पन्न केलें पूण देवान तें एक्सेप्ट करूंक ना देवाची योजना दुसरी आसली ती घोवाक कितें म्हणटाली ती जाणा तुमी ती घोवाक कशी मान दिताली आपलो धनी म्हणून तेव्हा घरकाराची पुजा करताली कितली वर्सां तिच्या संगाताक रावली भुरगें बाळ नासतना पूर्वी तांच्या जिवितान केन्नाच हांव तूं हांव जावंक ना पूण सदांच देवाची पातयेवन बरे भाशेन भावार्थान विस्वासान येयली आनी तोच तो भावार्थाचो बापूय म्हणटा तो अब्राहम प्रेज द लॉर्ड हालेलुया बायले तिका सांगात गेलो आतां आमच्याच एक कुटुंबातली एक घडणी तुमकां सांगता काजार जाल्यार 2 वर्सां जाली काजार जाल्यार 2 वर्सां जाली भुरग्याचे डेडे येवंक ना तर तेमी टेस्ट केले तो घोवाक कितें तरी प्रॉब्लेम आहा कळोवन आयले आतां बायल कितें करूंक लागली बायल लागली कितें न्हू हिळांनी हिळो दिना कापूर कापूर घेवन सारकी येवपा जाता न्ही हिळो घेवन येवपा जाता दोन्ही वस्तू घेवन बराबर तुम्ही मुख्या संसार पाड केलो तूं जाण जायन मागीर तुका काजार जाल्यार तूं हेसोली तूं तेसोली तूं खळबर नासलोली तूं म्हाका बेस्ट त्रासांक घायना तूं मुख्या जिवीत हाय फेड्यार करून उडयला सारको रस्तो सारको रस्तो ती बायलेची चिंतप सारकें आसा ते बायलेन मन बदली करूंक जाय आसलेली मन बदली करून देव कितें सांगता ती आयकूंक जाय तशें सारान आयकलें आपल्या पतीक केन्ना अपमान करूंक ना आयज कुटुंबांनी अशें घडटा आमी बरी बराबर सांगातान जियेता होकोप बेश्टीच हो एक वाटेन बायल एक वाटेन एक कुटुंब सारकें चलता दिसता तुमकां मुखार देवागे रोस न्ही कितें तरी बरें पण देवा राजा खातीर ही भुरगीं कितें तरी करतली ते भाशेन तुमची भुरगीं जर संवसारान जल्माक येयली तुमी दोन मनाची जावन भुरग्याक रोसून हाडली जाल्यार ती भुरगीं देवाच्या राज्या खातीर कितें करतली धाकटी आसतना भुरगीं आयज तुमी मागणे घेतात भुरग्यांक सांगतात म्हणटात तुमी बरेपण मागणे घेता भुरगीं हाडिना ब्रादर ती मस्ती करताय मारले घराको रावन मन बुद्धी करताय भुरगीं तुमचे चिंतप पळया तुमचे चिंतपाक पळोवंक येयल्या आनी हे चिंतपाक लागून
देव तुमकां हाजीर कोण दिना, दर्शन दिना, कित्याक तुम्ही मन बदलीत करूंक तयार ना. ते हाडाचे हाड म्हणजे मांसाचे मांस आदोवाले एक्सेप्टेबल केले आपले पत्नी आपली सांगातीन म्हणून मानून दिली, कित्याक जीव दिवपाची जिवीत रोसून हाडपाची एक वस्तुरी. हालेलुया, हालेलुया. सो भाव भयणीनो, आमी जाणा जावंक जाय हे उतर की आमकां देवान दोगांयकूय एक रोसल्यात आणि एक काजरा आदी पवी सभा आमकां जायते उपाय दिता. जायते उपाय आहाय आमचे पवी सभेन काजराची तयारी करूंक. तेन्ना तो तुका गोरकार करप सोडून बायल तुका लायक जायना, आमचें मन तर एकमेकांक मेळना, सोडून दियात. तिकोरचे मुखल्यान पासून सांगता ते पाद्रीच्या तोंडांतल्यान ते उलयता, तुमी कोणाक बळ करिनासतना साक्रामेंत घेवपाक तुमी तुमचे खोशेन येयना ना म्हळ्यार कोण आनी वय काजार जावन साक्रामेंताची ही दास करतात. कुटुंब दोनये वाटेन दोगांनी सेपरेट येता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. सो बायल जावन आसा घोवाची आदारीन. स्वताच घोवाच्या हार सुखा दुखान बायल स्वताच तिका फसला जावंक जाय. खंय तर बायल गोरकार काम करता, बिझनेसान आहा, कसलो तरी धंदो करता, दिसवट वैकरा जोडटा, गोग कितें जोडून हाडटा, तातूंतल्यान धादूसपण भोगूंक जाय. ते खोशे मनान घेया. देवान दिसपट्टी हाजरी दिल्या ₹500 घोवान जोडून हाडल्या, बराबर मेळोवन ते ₹500 जोड करून कितें तरी घरान हाडून खाया, तातूंत धादूसपण आसा. खंय कामान धंद्यान लॉस पडटा, केन्ना गोरकार त्रासान पडटा, तेन्ना बायलेचो आदार मेळोवंक जाय गोरकाराक. कसला मेळोवंक जाय? कसला म्हळ्यार कितें? आं? गांव पडला ताचेर मीठ घायल्यार कितें जाता? कितें जाता मीठ घायल्यार? शांती मेळटा? ना. आनी कितें तरी जाता ना नुस्त्या मीठ घालल्यार. न्ही? हालेलुया. आर्कां जेसू. सो बायल एक हे बरीची, आमच्या दादल्याची बरीची काडलोली आनी तिका देवान एक आदारीन कशी दादल्याक. सो बायल सदांच घोवाच्या आदाराची जावंक जाय. घोवाक सगल्या कामांनी न्हूय आदारी म्हळ्यार गोरकार कितें कितें करता आनी तूं तेका सांगात करता ते ना, तसलो आदार न्ही. वेळार सांग बाबा हें तूं करता तें रॉंग. बायलेक होगा आहा, बायल सगळे खूब बायल जाण आसता. ते करता तूं रॉंग सांग तेका, बरे भाशेन सांग, समजिकायेचें मन घेवन सांग. हुरहुर करून सांगलें जाल्यार गोरकार आयकुपाचो ना. हेच पासून पवित्र आत्म्याक तो आदार आमी मागूंक जाय. तो एक दोश सुटावो करूंक आमी पवित्र आत्म्याक गोड आमचे जिवन घेवन एक मधुर म्हणजे ते आयकतल्याक बरें लागता ते भशेन उतरां घेवन आमी त्या प्रश्नाक आमी जबाब दिवंक जाय. हालेलुया. आर्गां जेसू. 1 Jesus. Peter chapter 1 Peter chapter 3 verse 7. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ऐकूया बरे भशेन. 1 Peter verse number 7. ऐकाया. तेच पोरी तेच पोरी पोतिनीनो पोतिनो तुमच्या पोतिनीन वांगडा एकामेकाक समजून जियात. ओके. तेच पोरी पोतिनो तुमचे पोतिनी वांगडा एकामेकाक समजून घेयात. फावो तो मान तांकां दियात. फावो तो मान तांकां दियात. बायल ओदीक ओस्कोत जायत. बायल ओदीक वस्कोत जायत. तोरी तोरी पोती बरोबर पोती बरोबर ती एकाच सासनिक जिविताची दायजीन. पोती बरोबर ती एकाच शास्त्रीय जिविताची दायज. हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. बायल वस्कोत. बायल कितें? बायल वस्कोत जाल्यार कितें शिटकावणी दिताय तिका समजून घे.
समजून घे तिका कित्याक वचत ती एक बरी काडलो हालेलुया हांव म्हणना पवित्र पुस्तक सांगता बायल तेच बरी पतीनो तुमचे पतीने कितें करात समजून घेयात फावो तो मान तिका दियात बायल अदीक वचपत तरी पती बरोबर एकाच सासणीक जिविताची जायची बायल वचपत पासून जाल्यार पती तर देवाच्या उतरान बोललेलो आसा जाल्यार पती वांगडा बायल सासणीक जिविताची जायची कोणा वरवीं कोणा वरवीं सरकारा उद्देशी तुका मान कोणा वरवीं आहा हालेलुया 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 कितलीं जाणां सरकाराक आयज रिस्पेक्ट दिवना तो कितलीं जाणां सरकाराक रिस्पेक्ट दिवना तो रेस्पेक्टाचें उतर आसा तेका मान तुका सरकारा वरवीं मेवला जाणा जायत बाबू ह्यो तुमी केल्ल्यो चुक्यो ह्यो आयज तुमकां उडकासा काडटा एक उसार जावंकूच जाय जाल्यार घरा भाव एकठांय येवचो ना तो मोग तुमी सुरवातेक केल्लो तो मोग तुमच्या काळजांनी उरचो ना हालेलुया मालाकीचें पुस्तक आमकां सांगता दुसरो चॅप्टर 14 आनी 16 बोर्ड मालाकी ओके हांव वाचता तूं 1 कोरिंथियन 11 काड 1 कोरिंथियन चॅप्टर 11 2 12 मालाकी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी तुमी विचारता तो अशें कित्याक करता कित्याक तुजे आनी तुज्या तोरणाटपणाचे बायले मदें केल्ल्या कराराक साक्षी सर्वेस्पर चोरूय ती करारा वरवीं तुजी सांगातीन आनी पुतीन तरी तुमी तिका अविस्वाशी जाल्यार एक तोरणाटपणाची बायलेक मान फावो आसा सो बायलेक म्हणटा तुमी अविस्वाशी जाल्यार एकूच कूड आनी जिवाचो एकूच स्वास आसलोली रोसना ताणें तांकां करूंक ना कित्या पासत संतोष मेळचे खातीर आनी ती एक कूड कितें सोदता देवान दिल्लो संतोष म्हणटोच तुज्या जिवाचो सांबाळ कर तुज्या जिवाचो सांबाळ कर आनी तुज्या तोरणाटपणाची बायलेक अविस्वाशी जावं नाका व्हड कायदो आसा तातल्या हालेलुया हालेलुया लग्न म्हणणेचो हांव दुयेस करता म्हणटा सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव जी कोण डायवर्स करपाक सोदता डायवर्साक पेड करता देव हांगा क्लियरली बरयला आहा डायवर्साक आय हेट डायवर्स म्हणणे पत्र लग्न म्हणणे पत्र हांव दुयेस करता म्हणटा सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव आनी आपली धारुनाय तुप्या पंदाक धांपता तांचो दुयेस करता म्हणटोच चोर सोंपतीवन सर्वेस्पर म्हणटा तुमच्या जिवाक मान दियात आनी अविस्वाशी जावं नाका जी आपली कर्तुबां सांगाताक रावन थोडी बायलो जावं दादले सांगाताक रावन पासून कितें करता आपली कर्तुबां लिपोवन रावतात आनी लिपोवन रावता तुमी जाणा न्ही लोकनीक जिविताची बाजू पवित्र आनी हे पवित्रपणान देवान आमकां जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारा वरवीं जेजू खूब मेंढरो जालो आमचो आनी ताणें आमकां आपल्या करारा वरवीं साक्रामेंता वरवीं आमकां घोव बायलां केली सदांच विस्वासान रावो सदांच मोगान जियो वयर सकयल जाता तेन्ना एकामेकाक सोंसली काय मुखार वचूंक पूण आमी कितें करता आमी कितें करता हालेलुया घोव बायलां मध्ये सगळ्यांत व्हडले पातक म्हळ्यार खंयचें तें तुमी जाणा खंयचें तुमी सांगात खंयचें पातक मिला हालेलुया
कोणा खबर ना डाऊट दुबाव टाकले की ती दुबाव वाढून वाढून कितें करता दोगांचो मोग कितें करता दोगांचो मोग पयस जाता टाकले किटेक लागून आणि या दुबाच्या पातकाक लागून तो मोग आमचे भितर वाडोवंक जाय आसलो तो मोग उणें जायत वयता हालेलुया आर्गांचे स आर्गांचे स तुम्ही जाणा न्ही भाव भयणीनो जेन्ना गो बायलांक खासा जाल्या उपरांत तेन्ना तुम्ही दुसऱ्या धर्मान आमच्या हिंदू भाव भयणीच्या धर्मान तुम्ही पळयल्या हजाराची रात तांची स्वाग रात कशी करता तेन्ना पळयल्या तुम्ही विचारान विचारान स्पेशल एक कमरा न्ही रूम आसताली हालेलुया आयकोताय आणि त्या रुमाक फकत ती लोकांनीच त्या दिसाक गो बायलांची यात्रा त्या रुमान सर्वेस्परा देवाचे मोहिमेचे असले जाऊन रावता हालेलुया सर्वेस्पर देव कुटुंबान भाव आमकां जायते भाशेन करीन आसा पूण गो बायलांमध्ये सर्वेस्पर देव एक गो बायलेक भेटता एका मागण्याच्या रुमान दोगांनी जेन्ना मागणे करतात त्या मागण्याच्या रुपान सर्वेस्पर देव गो बायलेक मेळूंक येतात दुसरे म्हळ्यार आमी जेवता गो बायलां तुय देवाचे हाजीर कोण आसा गो बायले आनी बायले सांगतात तिसरे म्हळ्यार तुमचो बेडरूम हालेलुया जो आमी न्हिदता थंयसर सर्वेस्पर देव आमकां भेटूंक येता तर दादलो आनी बायल एकदम इम्पॉर्टंट देवाचे नदरे मुखार तो हो रूम जे बेड देवान तुमकां दिला त्या बेडाचेर फकत बायलेन आनी दादल्यानूच सांगात करून रावूंक जाय त्या बेडाचेर तिसऱ्याक अधिकार ना आनी तुमी जर ते बेडाचेर हाडून तिसऱ्याक न्हिदयला आनी ताचेर सांगात मोज गेल्यार तुमचे हाजारी लोक खातात सर्वेस्पर देव तुमच्या रुमान आसचो ना हाकाच कारणाक लागून कितल्या जाणांच्या कुटुंबांनी भुरगीं येवपाक डिले जाता कित्याक न्हिदपाच्या जाग्यार गोवान दादल्याक आनी बायलेक गोवान अधिकार दिले देवान अधिकार दिले कोणा अधिकार आहाय चेडवां आनी चेड्या अधिकार आहाय सांगला कोणा कुडीचेर अधिकार आहाय फकत गोवाक आनी बायलेक प्रेज द लॉर्ड सो देवान हे अधिकार तुका दिल्यात आनी ते फकत गोवाक आनी बायलेक तुय तिसरे येवंक जायना गोवान तर दुसऱ्या बायलेन तर दुसऱ्या दादल्याक हाडला आनी गोवान तर दुसरे बायलेक हाडल्या आनी त्या घरान तर रुमान बायलेच्या जाग्यार न्हिदयल्या जाल्यार महापातक तुमच्या जिवितान सर्वेस्पर देव त्या जाग्यार केन्नाच येवचो ना हालेलुया आर्गांची सो आर्गांची सो हालेलुया हालेलुया एक देवाचें उत्तर आयज आमी गो बायलां वर शिकवण घेता आसतना देव आमकां मागण्याच्या जाग्यार कसो आपयता ते पळोवया आयज आमी मागण्या केल्या हे मागणे हे रेतीरान धाकटे मागणे व्हडले मागणे जावन देव आमकां हांगा कसो आपयता हे देवाचें उत्तर आमकां शिकयता ते आयकुया बरे भाशेन आयकाय आयकताय ती सुभागी हालेलुया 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 पूण सर्वेस्परान म्हजे कान उक्ते केल्यात सर्वेस्परान म्हजें मन उक्तें केलां म्हाका आयकोपाचें देणें दिलां हांव समजता की देवान म्हाका सगळे वाटेन पवित्र केलां आयज आयकोता तें उतर म्हजे भितर नवो जल्म घेता प्रेज द लॉर्ड दुसरी सांगात दुसरी लायन 1 Corinthians chapter 11 chapter दुसरी 2 ते 12 सांगा तुम्ही सदांच म्हजो उगडास करतात म्हूण आनी हांवें तुमकां शिकयल्ल्यो चाली तुम्ही सांबाळटात म्हूण हांव तुमकां वाखाणटां दर एका दादल्याचें मस्तक क्रिस्त आनी दर एके बायलेचें मस्तक तिचो पोती आनी दादल्याचें मस्तक कोण टाइम ना तेका लागून दादल्याचें मस्तक कोण किनार वाच दादल्याचें मस्तक
वाच. दोर एका दादल्याचे दोर एका दादल्याचे मस्तक ख्रिस्त. ख्रिस्त. दादल्याचे मस्तक कोण? ख्रिस्त. ख्रिस्त म्हणतो कोण? येसू. अभिषेक. तो ख्रिस्त अभिषेक. ख्रिस्ताचो अभिषेक दादल्याच्या मस्तकार आसा. तसमत आनी प्रेज द लॉर्ड. मस्तकार. आणि ख्रिस्ताचे मस्तक देव. आणि ख्रिस्ताचे मस्तक ख्रिस्ताने होतं. दादलो आणि दोर एके बायलेचे मस्तक तिचो पोती. आणि दोन आणि एके बायलेचे मस्तक कोण? तिचो पोती बायलेचे मस्तक कोण? पोती. होती. पुढे या. आणि ख्रिस्ताचे मस्तक देव. ख्रिस्ताचे मस्तक कोण? देव. समजले? दादल्याचे मस्तक कोण? ख्रिस्त. बायलेचे मस्तक कोण? दादलो. तिचो पोती. दादलो म्हळ्यार तुमचो दादलो, तिचो पोती. मागीर ख्रिस्ताचे मस्तक कोण? देव. देव. हालेलुया. हालेलुया. मागीर पुढे वच. हे तुम्ही जाणो जाल्ली म्हाका जाय. जो दादलो आपले माते दापून प्रार्थना करता ओ देवाचो संदेश दिता तो आपल्या मस्तकाचो मान काडटा. आता दादल्यान मागणे करताना माते जायना. दादल्यान कितें करूंक जायना? मागणे करताना दादल्यान माते दाखपाक जायना. तो मस्तकाचो कितें काडटा? आपलो मान वगडायता. मुखार वच. उरफाटी जी बायल आपले माते दापिन आसतना प्रार्थना करता ओ देवाचो संदेश दिता ती आपल्या मस्तकाचो मान काडटा. आता एक बायल मागण्याक येता आनी माते धांपनासतना मागणेन वांटो घेता, प्रार्थना करता, प्रिचिंग करता, ती कोणाचो मान काडटा? आपल्या मस्तकाचो मान काडटा. आता भाव भयणांचो जायतो लोक मागण्यात वयताय तांचे तकलेर दुपट्टा आसता. आमी कितें म्हणटा तेका? आमी कितें म्हणटाय तेका? तुमचे तकलेर एक कसो दुपट्टा ना. मागणे येयले. दुपट्टा घातल्या कितें म्हणटा आमी? हांव ती माद्री जाल्या, ती सिस्टर जाल्या, हांव ती बिलीवर जालें. आनी कोण ना कोण आमकां बिलीवर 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 म्हणून फील मारताय आनी आमी तेंचे वाटेन रावताय. बिलीवर म्हळ्यार भाव भयण बिलीवर म्हळ्यार कितें? बिलीवर म्हळ्यार कितें? इंग्लिशीन बिलीवर, कोंकणीन कितें? आवार्थी. कोंकणीन कितें? आता इंग्लिशीन प्रिचिंग केलो जाल्यार हांव तो बिलीवर म्हणटालो. कोंकणीन उजार करता म्हणून आवार्थी म्हणटा. तुम कितें म्हणटली? आय बिलीवर म्हणून हांव बिलीवर. प्रेज द लॉर्ड. बाबा जागृत आहे. फटोवपाचे मनीस जायते आसा. एका तेका बोटान दाखोवन ठेवतली. कांय शिकोवपाक पडना. कित्याक कोणाच्यान कोणाक सरकार व्हरूंक जायना. कोणाच्यान तुका सोडवण दिवपाक जायना. सोडवण फकत देवाचे उतर दिता. आनी आमी जर वाचीत जाल्यार आमकां मेळटा जिवाचे शीव ऑटोमान 8व्या आवेसरान 30 आनी 2, 3, 4 वडीन जेजू सांगता खरेपणी म्हजेर बाबाट दवरले ते शिजांक ताणें म्हणलें, विधवांक ताणें म्हणलें खरेपणी म्हजी उतरां तुमच्या भितर रिगता जाल्यार तुमी म्हजे शीत जातले आनी सोत तुमकां कळोन येतले आनी सोत तुमच्या काळजान आसून सोत तुमकां कितें करतले? स्वतंत्र करतले, आजाद करतले. ताका लागून पवित्र पुस्तक वाचाय. आमी तो रॉंग शिकयताय, तुम्ही पवित्र पुस्तकां वचाय, फायंड आउट कराय आनी त्या उतरा प्रमाणे हात दिल्यार ते उतर तुमकां जिवीत जातले. कोणाच्यान सुटका दिवंक जायना बाबड्यांचो. खुद तूं पवित्र पुस्तक वाच, सॅक्रिफायस कर. देवाच्या उतरान वचमो सुटका करो, सरकार वचूंक जाय वचमो. अरे मेलो उपरांत 500 मीस पेटयल्या सरकार येता जेजू कित्याक मेलो? खुर्सारी कितें आज्ञा दिली? एकामेकाक मोग करया म्हणून. म्हजे घरी तुमच्यान सरकार येवंक जायना. हांव सरकार वचपाचो रस्तो जावन आसा. हांव म्हणलें जेजून. कित्याक म्हणलें जेजून? कोतोगोस आमी सगळे बरे आमच्यान करूंक जाता जाल्यार
जेजू कित्याक मेलो बेश्टो मेलो रोगत जेजून बेश्टेच मारलेले बेश्टी जायना काय बाबा हांव तुमकां एलाटी करता बेश्टी कुरबुरी जायना काय पवित्र पुस्तक जाणा जाया कोण माते दाखता जाल्यार ती देवाक महिमा दिता कित्याक ती आपल्या माथ्याचो मान आपूण राखतात पवित्र पुस्तक आमकां बरयल्लें आसा पळयात भितर वाच मुखार वच. कित्याक ती सारकी एके केंस तासलोले बायले भाशेन जाता. जोर एक बायल आपले माथे दापिना तर तिने आपले केंस तासचे, कोण बायल मात दाखयना जाल्यार तिणे आपल्या केंस तासचे न्हू. पूण जोर केंस कातरूंक ओ माथे तासूंक एक लोजेची वस्त तर तिने आपले माथे दापचे. केंस कातून व्हड जाता लॉस दिसता जाल्यार कितें करपाक ताणें मागणें येतना कितून यो माथ्यान दाखोवन तुमी सर्वेस्परा मुखार येता हांगा चयल्यार एक वातावरण तो चयलें जाल्यार बेश्टें सारकें दिसता इस्रायल वर्सां अरण्य आसा तांबडो दोरी क्रॉस करून ती क्रॉस करून ती अरण्या पावली न्ही आनी देव तांच्या बराबर आसलो आसना थोड्या लोकांनी कितें शिकलें मोइसेस करतलो तेका आहाय जाल्यार कोण करतलो मोइसेस करतलो मोइसेस करता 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 ते स्वर्गाच्या मना पासून काडलो आनी मागीर कितें करूंक लागली मोइसेसाची गुणगुणू लागली न्ही जेवण दिते आमचे पड खाता तो पड आहा हे जेवण भरता बरें आसलो एक चिकन सगळे मेळटाले खोस जाल्लोले पूण चिकन मटन सगळे मेळटाले कितें जालें बाबा सिंपल गजाल न्ही तेन्ना एक एक आमचे एक जालें जेवण करपाक तयार केलें राजान समज जेवण फ्लावर आनी मास हाडलो ना त्यो हाडल्यो पूण कितें म्हणटली हेंपरा गो ती बिस्कीट खावपाच्यो ब्रादरा मातशें खूब पडना ह्या लोकांनी तशें चिंतलें आयज आमी कोणी चिंततले येयला जाय जाल्यार बरें तुमची भक्ती वाडपाक जाय जाल्यार बरें म्हाका पूण दोतल्या दिसा देव तुमकां विचारतलो त्या दिसा शिकवण मेळटली तुमी कित्याक मदली जावंक ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सो लोजेची खुणा जाल्यार माते करपाक पडटा दाखोवपाक पडटा देखून भाव भयण तूं जाणा जाल्या बरोबर एकवट दाखयनाका माते मात दाखयतात ती आपणीच मात जाल्यार अशें म्हणू नाकाय पूण पवित्र पुस्तक वाच नाही मागणें वयता तो मनीस पवित्र पुस्तका प्रमाण जियेता जाल्यार ताणें ऑलरेडी सरकार वचपाची मध्यस्थी वाट तयार केली आपलो आत्मो सालना करूंक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दादलो देवाचो रूपकार दादलो देवाचो रूपकार आणि पोरजोळ देखून पोरसोळ टेकून ताणे आपले माथे दापूंक पावना. दादलो देवाचो रूपकार देवाचो पोरसोळ ताणें माथे दाखोवंक पावना बायलेन माथे दाखोवंक जाय हे तुझे मागण्याचे वातावरण हे खालतीपणाचे मागण्याचे वातावरण दाखयता नदरे तुमचे ह्या वर्सां मागण्या येताय तशी वयताय तुमची भितर कितें तरी बदलावणी जाल्या आज देवान तुमकां जाय तें दिलां तुमच्या भुरग्यांक बदली केल्या भुरग्यांक बरें बरें दिलां देवान जाय तें दिलां गिरायस्ताय दिल्या पूण ती गिरायस्ताय सरकार वतली गिरायस्ताय सरकार पावली म्हाका दूड आहाय म्हाका जीव सांबाळूंक जाता गिरायस्ताय न्हू हालेलुया बस पूण बायल दादल्याचो पोरजोळ दादल्याचो पोरसोळ तर दादलो बायले तावन न्हय पण बायल की दादल्या तावन रोसून आयल्या इतलेंच दादलो न्हय दादलो कोणाक जल्म आयला बायले बायल कोणाक जल्म आयल्या दादल्या तावन बायल कोणाक जल्म आयल्या दादल्या तावन दादल्या तावन बायलेक रोसून हाडल्यानी पूण पवित्र पुस्तक आमकां मुखार सांगता दादलो की बायले तावन जल्माक येता प्रेज द लॉर्ड बस मुखार बस इतलेंच न्हय दादल्याक बायले पासत रोसूंक ना पण बायले की दादल्या खातीर रोसल्या बायले दादल्या खातीर दिसल्या म्हणजे
हे पासत देवदूतांक फावो तो मान दाखोवचे खातीर तिणें आपले माथें धांपचें. देवदूतांक फावो तो मान दिवचे खातीर बायलेन कितें करचें आपले माथे धांपचे. बायलेक आनी दादल्याकूय पवित्र पुस्तका प्रमाणे आदारी जिवितांत कायदे आसा आनी हे भाशेन जर आमी पळोवपाक जाल्यार आमच्या लोकलीक जिविताची यात्रा बरी वयता बरे भाशेन वयता आनीक बॅलन्सय मागीर मोदें अशें तशें जालो जाल्यार कोण सांबाळटा हा कोण सांबाळटा ओके कित्याक लग्ना दिसाक बरें हें केल्लें आमकां हेच देवान आतां म्हळ्यार कश्ट साखर जायते बरेपण सोडून आमी रस्ते देवाच्या राज्या खातीर रस्ना दिवंक जाता आमचे मदले जाताले ते पात्र जाता ते हा आमचे भुरगे तर बरेपणान वाडले जाल्यार एकटो तरी पात्र जालो जाल्यार व्हडलें पात्र सारकें न्ही सारकें जेसू थोडी बरी बरेपण करुया देवाचें हजीरपण आमकां मेळटा ताचो संदेश आमकां मेळटा त्या उतरा प्रमाणे बरोवंक हांव दे आमच्या काळजान बारगिताना तें सारकें ना तें ताची दिश्ट आमी घातल्या आमी नवी जावं त्याच पवित्रांतल्यान आमकां घटाय दिवची आमचें मन बदले करचें आनी मन बदलें जाल्या उपरांत आमच्या जिविताची चालूय नवी जावची तशें देवाचें उतर म्हणटा बायलेन आपले माथें धांपचें आनी देवदूतां उचीर आनी अशें करचें जेसू वरवीं देवान आमकां ते आशिर्वाद दिला आशिर्वाद त्या लोकलीक फुडें वचोंक देवान चलोवपाक कृपा मागुया